सो सद्याक तुमचे हाऊस टू हाऊस कॅम्पेनिंग चालू आहा, लोकांचो रिस्पॉन्स कसो आहा आनी कितें सांगचें दिसता तुमकां? नमस्कार. हांव कृष्णा येलाज विक्रम मुली परब हो व्हड पार्टी थ्रू कोर्लीम एका झेडपी म्हणून बसलेलो आसा. सो सांगूंक सोदता की आमचो ऑलरेडी 90% डोर टू डोर कॅम्पेनींग आमचें हें जाल्लें आहा. सो आमी आपले डोर टू डोर कॅम्पेनींग करता आसतना म्हाज्या वांगडा यूथ भुरगे, सिनियर सिटीजन आनी आमचे वांगडाचे पंच तशेंच सरपंच म्हाज्या वांगडा आसा. ते म्हाज्या वांगडा कॅनवसींग करूंक येता आनी आमी लोक भोंवता आसतना डोर टू डोर आमकां लोक खूब गोश्टी सांगता की आमकां बदल जाय पयलीं म्हणटा आनी आमची कितें डेव्हलपमेंट म्हणटा तें आजून बरें अशें डेव्हलपमेंट थ्रू गव्हर्मेंट अशें कांय जावंक ना. झेडपी फंडाचे झेडपी हितूंतल्यान कितें कामां जाता ती जाल्लीच आहा, पूण हे आमची कांय जावना. तशें डेव्हलपमेंट जशें की रोड आनी कांय एज्युकेशनल हे थोड्यो गोश्टी त्यो आमकां आजून पर्यंत हे जावना. सो आमी चिंतता आसतना आमी आतां फुडें वयता आसतना अशेंच चिंतून या की आमी आतां फुडें येतले आनी आमी आमची कामां करतली आनी आमकां तितून विजय सरूय सपोर्ट करतलो. म्हाजे ऑलरेडी 3 मिटिंगो जाल्ले आसा, ज्यो खोर्ले, जुये सांतिस्तेव आनी दिवाडे. आनी आमी एक बारीकशी कॉर्नर मिटिंगूच कशी घेतलेली धुळापे. ती कॉर्नर मिटींग न्हू, थंयसरूच आमचो अरावंड 200 लोक सुमार आसलो. ते आमी कवर केल्ले आहा, लोकांचे प्रॉब्लमूय आयकलेले आहा आनी लोक कितें सांगता तें आयकलेलें आमी थंयसर. आनी विजय सर स्वता येवन आपले पर्सनल इंट्रस्ट दिला आनी तो हेजेर काम करता की लोकांक खातीर कितें जाय, लोकांक कशें हें करूंक जाय, लोकांची कशी दिशाभूल केल्या ह्या सरकारान ती तेणी आपल्यान सगळ्या लोकांक फुडें आपली हें केल्ली आहा, म्हणजे लोकांक सांगलेली आसा. जशें तुमी आमकां सांगलें 90% तुमी हाऊस टू हाऊस कॅम्पेनिंग कंप्लीट करपाक पावल्या. सो लोकांचे थोडे रिस्पॉन्स तुमकां जेन्ना सांगता आनी जे थोडे विशय आसताले तांचे, ते विशय कितें मांडला तुमच्या मुखार? लोकांनी विशय म्हणजे लोक कितें म्हणटा, रोड सामके आमचे मेन म्हणजे फूल कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युन्सी झेडपीत न्हू, कुंभारजुवा कॉन्स्टिट्युन्सी धरीत जाल्यार रोड सामके काबार जाल्ले आहा. रोड म्हणटा ते लास्ट 15 वर्सां जालीं हॉटमिक्स म्हणटा ते एकूय रोड ना. आतां ह्या दिसांनी सो आतां ते सरकाराचेर मातसो पेज येयल्लो आसा. आमी काम करता ते हितून आनी आमच्या वांगडा लोक येता भोंवता तितून लोकांचेर मातसो पेज येयलो आनी आतां लोकांच्या दोळ्याक उदक लायल्या सारकें बेश्ट वयल्यावर हॉटमिक्साची हें करून दवरलेलो आहा, लेयर घातलेलो आहा, जो एक पावस सुद्दां काडचो ना. जशें तुमी अलायन्स पार्टनर आहा, तुमी फ्रेंडली सीट शेअर करता आनी दुसरे ओपोनंट पार्टी सुद्दां आहा, तेंचो बा तुमकां कितें मार बसूं शकता? फ्रेंडली आतां आमी म्हणून फर्स्ट टायमूच आयकलें फ्रेंडली म्हणून इलेक्शन जाता, अशें केन्ना आयकूंक ना. आमी एलायन्स जाल्ल्या काँग्रेस आनी गोवा फॉरवर्ड एलायन्स म्हणून सांगलेलें, पूण आतां ते फ्रेंडली सीट घालून म्हाका हे फ्रेंडली सीट घातले म्हणून कांय फरक पडचो ना. कित्याक आमी फूल स्विंग हें केल्लें आनी आमी 100% ह्या हेका टॉप करतले म्हणून आमकां खबर आहा. आनी जशें कर आतां सांगूंक सोदता की फाटल्या हेका आमचे थोडे ओपोनंट उलयताले की हे आतां नेवे बेबे भायर सरले, हे बेबे म्हणटा पळय न्हू, हे तेंच्याच पार्टी कडेन बेबे भरलेले आसा. कित्याक आमचे हितूर बेबे कोण ना. बेबे हे खंयच्यान उडयो मारून हे डिसून ते घेतले तेंचेच कडेन बेबे आहा, आमचे हितूर बेबे ना. आनी सेकंड थींग सांगूंक सोदता हांव, जे आतां गजाली सांगता की लोकांची दिशाभूल करता की हे क्रिमिनल, हे पळय लँड ग्रॅबिंगाचे मनीस घेवन आपले हे काम करता, लँड ग्रॅबिंगाचे पयशे घालता, ही सारकी चुकीची गोश्ट. कित्याक हे क्रिमिनलूच मनीस फाटल्या इलेक्शनाक त्या मनशाक वावुरलेले आनी तेन्ना हे क्रिमिनल नासले. होच लँड ग्रेबर म्हणटा पळय हेणीच ताका सपोर्ट केल्लो आनी तोच तेणीच ताका दिवाडेन कसो सपोर्ट करून हाडलो की ते नाल्यार तो येवंक शकच नासलो. इतकी तेजी हे आसली आनी आमी खांबे कशें रावन ताका थंयसर फुडें काडलेलो आनी आमी तेज्या वांगडा फूल सपोर्ट करून आमी ताका तेन्ना निवडून हाडलेलो. पूण आतां ताका ते आमी लँड ग्रेबर आनी क्रिमिनल आतां दिसता. थँक्यू.